आयज जावन आसा हॅपी डॉटर्स डे. देखून सगळ्या चेडवांच्या पांयक हांव म्हणटा हॅपी डॉटर्स डे. हाय हॅलो हाय फ्रेंड्स, आय मंतुश प्रगंजा फ्रॉम मेर्सेस. आतांच्या तेंपान कितें जालां, जरी तर चेडूं जायत सगळ्यांची तोंडां काळी जाता. चेडो जायत सारक्यो नाचोन उडोवन पार्ट्यो करप. पूण तेज्या फाटल्यान कितें लॉजीक आहा तें हांव तुमकां सांगता पळय. आतां ह्या तेंपान चेडवांचोच मामी डॅडी सुखी आसता, चेड्यांचो न्हू. आनी जे कोणाक चेडो आहा पळय आहा न्हू, ते सारके लकी डॅडी. हांव तुमकां सांगू, दे विल बी द हॅपियस्ट पर्सन इन दीस वर्ल्ड इफ यू आर द फादर ऑफ एंड यू आर हॅव्हिंग ए डॉटर. इफ यू आर ए डॉटर्स फादर, यू विल बी हॅपियस्ट पर्सन इन दीस वर्ल्ड. ओके, I am also having 2 daughters. I'll show you the photograph of my beautiful wife and my beautiful 2 daughters. आता कितें जालां पळय, एज पर माय पर्सनल एक्सपिरियन्स, चेडवाक आनी चेड्याक मामी डॅडी सारकी बरी मोगान वाडयता, शिकयता आनी हें करता. तितली एज जाली म्हणटच चेडूं काजार जाता आनी घोवागेर वयता. चेडो काजार जाता आनी सून हाडटा घरान. आता ती मामी दोगांय भुरगीं आपणाच्या मामी डॅडी सारको मेक करता. पूण चेडूं गेलें, चेडो काजार जालो, सून येयली घरान. जेन्ना सून घरान येयली, तिसरो मनीस येयलो भितर. आनीक मागीर ते सगळे प्रॉब्लेम. आतां तूं तर चेड्याचो पाय जाल्यार तूं राव. मागीर फुडें कितें जाता तें सगळेच न्हू, सगळेच न्हू, 80% केसीस अश्यो जाल्या. कित्याक खूब केसीस अश्यो घडल्या. कितें करता मागीर तूं आतां रिटायर जालो, कितें जालें, तुजो रूम सेपरेट आसता न्हू, भुरग्यांचे 2 सेपरेट आसता. आनीक तुजो रूम पॉश आसता सारको, अटॅच टॉयलेट आनी एसी आनी टीव्ही सगळें. सून घोवाक पीन मारता. कितें म्हणून, डॅडीक सांग दुसऱ्या रुमान, ते डॅडी मामीक डॅडीक सांग दुसऱ्या रुमान शिफ्ट कर म्हणून, आमी तो रूम घेवया डॅडीचो. आनी घोव आयकता. घोव म्हणजे कोण, पूत आतां तेंचो. बायल सांगता तें आयकता. आयकोचें पडलें न्हू, बायल न्हू, अशें जाता. आनी ती मागीर कितें करता, मामी डॅडीक सांगता, मामी तुमी आतां, मामी डॅडी तुमी जाणटी जाल्या, तुमी दुसऱ्या गेस्ट रुमान राहा, आमी ह्या रुमान शिफ्ट करता. अशें जालां, खूब कडेन जालां. दुसरें कितें आहा, 2 जाण भाव आहा तर दोगूय सेपरेट रावता न्हू काजार जालें म्हणटकच. ते कितें करता, मामीक एकल्या कडेन धाडटा, डॅडीक दुसऱ्या कडेन धाडटा. पळय लायफ आमचें तेंचें. इतलो तेंप ती आतां सारकी सांगाता नासली. भुरगीं जाडली, भुरग्यांक वाडयली, काजार केली. आतां तेंचे वांटे करता. मामी एका भावाच्या फुड्यान, डॅडी दुसऱ्या भावाच्या फुड्यान. अशे केसीस खूब जाल्या. इट्स ए रियल फॅक्ट वॉट इज गोईंग ऑन. देखून चेडवां जाली जाल्यार तुमी तोंड कांय करचें न्हू. तुमी हॅपी जावपाक जाय. बिकॉज तुका फाल्यां आकांताक चेडूच पावतलें, चेडो पावचो ना. सडनली तो तूं दुयेंत जालो आनीक आपयलें चेडू, कोण पयलो पावतलो? चेडो लागीं आहा, सून लागीं आहा, पूण पावपाक ना. चेडूं धांवन येतलें, कित्याक तेंकां मोग आसता. कितलेंय चेडवाक दुसऱ्या घरान काजार केलें वचून जाल्यार 60% तेंचे मायंड आपणाच्या मामी डॅडीचेर आसता. अशें जाता आयच्या तेंपान. आनी एवरी सॅटर्डे संडे ती मामी डॅडीक येता पळोवपाक, कितें घेवन, जरी घोवाच्या घरा आसता तरी कितलेय पयसान कितें हाडटा तेंकां हें करून रावता फूल डेज तेंच्या बारागून. चेडूं चड मोग करता. चेडो न्हू, चेडो एक पावट काजार जालो, बायलेचोच जालो. पूण लायफ न्हू तें. हांव चेडांचे पाय मागीर कांय म्हणना, पूण अशें जाता. पूण तुमकां एक शिडकावणी दिता आतां. आतां तुमकडे आसतलें न्हू बरें दुडू उडू प्रॉपर्टी बी कितें. केन्नाच जावं चेडू तेंच्या नांवार मात करनाका. तुमी त्रासान पडटलीं. अश्यो केसीस खूब जाल्या. तुमी वील करून दवरा तेंकां, वील करून दवरा. चेडवाक इतलें, चेड्याक इतलें. आनी तुमी मेल्यार, तुमी आसोसोर तें तुमकां, तुमी मेल्या उपरांत तेंकां वील, तेजें ताका तेजें हेका. तूं पयलीं तो तें ट्रान्सफर करीत, आवय तुमच्या बोकार फोंट पडटलें, धांवडयतलीं. अश्यो खूब केसीस जाल्या. देखून हांव तुमकां एक एडवायस करता, केन्नाच प्रॉपर्टी हें तें भुरग्यांच्या नांवार करनाका. वील करून दवरा. आमी आसोसोर आमकां मागीर तेंकां, अशें म्हणून. तो फ्रेंड्स, हांव सांगूंक सोदतां तें इतलें, हॅपी डॉटर्स डे. आनी ह्या जगान फकत चेडवाचोच माय पाय सुखी. जर तर तुका चेडो आहा जाल्यार आय कॅन से यू आर प्राउड एंड यू शूड बी प्राउड, व्हेरी प्राउड, बिकॉज यू आर ए फादर ऑफ ए डॉटर. Thank you friends. Thank you.